गांवान आसा आनी आज सांगोडकारांक खरंच एक प्राऊड मोमेंट आयज ह्या न्यू पंचायत घराच्या फाउंडेशनाक आमच्या मदीं आसा आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आमदार तशेंच JTDCचे चेअरमॅन केदार नायक, गांवचे सरपंच मीस मिनोलेट, मागीर पंच मेंबर आनी एक्स सरपंच नीता कांदोलकर, आमचे पंच मेंबर नीलखंड, पंच मेंबर अविनाश, आमचे विल्मा, तसो उल्हास आणि बाकीचे सगळे पंचायतीचे मेंबर आणि आमचे मयेकर जो RDAचो इंजिनियर आसा मयेकर हांगासर सगळे जमलेले सांगोळ्याच्या भावनान भयणानो खरो प्राऊड मोमेंट. म्हाका दिसता खूब वर्सां आमी आयकताले की सांगोळ्यान एक न्ही पंचायत घर जावचें आनी सगळे जेन्ना जेन्ना ते पंचायती येताले तेन्ना तेन्ना ते ट्राय करताले की न्ही पंचायत जावची म्हणून. पूण आमच्या आमदारान हे एफर्ट्स घातले. तेजे कडेन जेन्ना जेन्ना हे पंचायत तेजे कडेन गेली तर पयलीं आमचे सरपंच आसले नीता कांदोलकर ती गेल्ली, बाकीचे सगळे पंच तेजे कडेन सदांच वयताले आनी ताका सांगताले आमचे पंचायत घर जावचें म्हणून. आनी ताणें तांकां उतर दिल्लें की आमी हे पंचायत घर करतले म्हणून. आनी तेजे उतराक तो मान दवरून आयज तेजो फाउंडेशन हांगासर जाल्लें आसा. खरेंच जी ताणें उतरां दिल्ली ती ताणें पात्र धरून ती कामां ताणें हातीन घेतलेली आसा आनी ती जायत आसा. व्हडलो प्रोजेक्ट म्हणटा दुसरो म्हणटा तो पिलेन जे ताणें उतर दिल्लें आमकां थंयसर पंचायत घर करतलो, थंयसर हॉल करतलो, तेजेय तुमी पयलो फाटल्या दिसांनी भुमिपूजन जाल्लें आसा. अशें कितलेशेच फाउंडेशनां कितलेशेच इनॉग्रेशनां तेज्या हातीनसून जाल्लीं आसा आनी तेंच्या सपोर्टान आमकां सुद्दां जी कामां करपाची उमेद येता आनी आमी सुद्दां तेंच्या सपोर्टान आमी सुद्दां जी आमचे कडेन कामां येता तिवूय आमी करीत आसता. हे पंचायतीचो बरो सपोर्ट आमकां मेळटा, आमदाराक मेळटा, तुमच्या लोकांचो सगळो सपोर्ट मेळटा आनी तुमच्या सगळ्या लोकांच्या सपोर्टानूच ही आयज कामां आमकां करपाक मेळ्ळी, आमदाराक मेळ्ळी. कारण आमदाराक तुमचो सपोर्ट गावप म्हणजे एक ताका आनीक पावर येता, आनीक ताका काम करपाची उमेद येता आनी त्या उमेदीन तुमच्या सगळ्या उमेदीन आयज ही कामां सगळीं घडटा. आयज तुमचें खरेंच एक नशीब, हे बरें कार्य, बरो फाउंडेशन, बरी पंचायत घर आयज तुमकां हांगासर पळोवपाक मेळटली. अशीच फुडली सुद्दां जी कामां आसा ती तेज्या हातीन घडपाक जाय आनी ती घडटली जाल्यार तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. असो तुमचो सपोर्ट, तुमचो आशिर्वाद आमदाराचेर आमचेर सदां आसचो आनी जी फुडली कामां आसा पळय ती बरी तरेन आमी करून घेवया अशें म्हणटा. मागीर 2 उतर आज सांगोळडा पंचायत घर तेज्या फाउंडेशनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बांदोडकर, गांवची सरपंच मिनोलेट, एक्स सरपंच आनी आतांची पंचायत मेंबर नीता कानोलकर, पंचायत मेंबर अविनाश, नीलकंठ, विल्मा, आमचो सोशल वर्कर उल्हास, आमचो बाबू कोचरेकर आसूं. हे फाउंडेशन स्टोन आयज जाल्लेलें आसा. एक प्राऊड मुवमेंट, एक गर्वाची गोश्ट. म्हाका दिसता पंचायत ही लोकांची आसता आनी पंचायतीन जी पंचायत घर आसता आनी त्या पंचायतीन काम करपी लोक आसता तितून एनवायरमेंट जर बरें आसचें जाल्यार इम्पॉर्टंट म्हटल्यार ती वास्तू, ती पंचायत घर जें आसा हें बरें आसपाक जाय. अन्य जे पंचायत घर आशिल्लें हें म्हाका दिसता मातशें धाकटें आसल्या कारणान भितर ऑफिसीस म्हणजे ऑफिशियल काम कितें जाता, जावं सरपंच कॅबिन जावं लोक कोण येवन बसता, जावं ग्रामसभा घेवपाक एक सामकें म्हणजे कंप्रेस जावन धाकटें आसल्या कारणान एनवायरमेंट मातशें तितलें बरें नाशिल्लें. आनी आमी निवडून आयले तेन्नाच्यान कंटिन्युअसली पंचायत सरपंच जावं सगळे पंचायत मेंबर कंटिन्युअसली एकूच रिक्वेस्ट करताले की आमकां हे पंचायत घर बांदून दिवचें म्हणून. हांवें जेन्ना तांकां सांगलेलें की हांव दिता बांदून
तेन्ना म्हाका एक विचारलेलें पयलींचे आमदार आसा तशें उतरां बेश्टें आश्वासनां न्ही मरे काय म्हणून ते सदांच म्हाका सांगताले की पयलींचे सगळे जाणां येयले कोण कोण सांगले आश्वासनां दिली आनी गेले म्हणून हांवें तांकां अश्योर केलेलें की आमी हें बांदून दाखोवया. संदीप बाईन सांगलें तशें आमी ते पिलेन पंचायत घर आसा तेंय सांगलेलें आमी बांदून दाखोवया. आमकां कम्युनिटी हॉल आसा तेंय बांदून दाखोवया. सो जे जे आश्वासन जे जे उतार आमी दिल्लेले आयज उतार खरें धरला. आयज जवळ जवळ 1 crore 1 कोटी म्हणून RDAच्या अंडर फर्स्ट फेज म्हणून हेजो ग्रावंड फ्लोर आमी घेतलेलो आसा. इतलेंच न्ही जाल्यार हांव तुमकां आनी एक अश्योरन्स दिता की हेजो फर्स्ट फ्लोर आनी हेजेर बरेचशे एक हॉल जे तुमकां ग्रामसभेक जालेंच पूण लोकल कितें बारीक सण आसूं कितें फंक्शन्स आसूं बारीक बर्थडे आसूं ताका सुद्दां तुमकां हें हॉल यूज करपाक मेळटलें ते आमी सेकंड फेजीन घेतात. पूण फॉर नाव वी आर स्पेंडींग थ्रू RDA फंड 1 crore रुपीज आनी हेजें बऱ्या तरेन प्लॅन केलेलें. आमकां हें पंचायत घर आसा हें हांव रिक्वेस्ट करता तुमकां की जे प्लॅन आसा हे लोकांक सुद्दां तुमी दाखोवचे म्हणजे आमचें सुंदर पंचायत घर ज्या तरेन येता म्हणजे ताका सरपंच कॅबीन आसा ऑफिसर कोण कोण आसा तांकां कॅबीन तलाटीक सेक्रेटरीक सिटींग एरिया आमी बरी केलेली आसा आनी तितून एड करपाक आनीक सांगता की आउटपोस्ट जे आसा पुलीस स्टेशनाचे ते आउटपोस्ट सुद्दां आमी हांगा प्रोविजन केलेले आसा जे करून ह्या परिसरांतले सगळे म्हणजे सदांच कंप्लेनी आसताली खंय कितें तरी म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाता खंय तरी खंय कोणशाक कोण पिवंक बसलेले आसता खंयचे भायले कोण येवन बसलेले आसता सो हे सुद्दां ह्या पंचायत घरान आमी प्रोविजन केलेलें आसा आउटपोस्टाक सो पुलीस सुद्दां आउटपोस्ट हांगा येतले आनी म्हाका दिसता एनवायरमेंट पंचायतीचें बरें जातलें पंचायतीन काम करपाक लागून पंच मेंबर आनी सगळ्या जजेस सेक्रेटरी आसूं तलाटी आसूं तांचो स्टाफ आसूं तांकांय भितर एनवायरमेंट बरें आसतलें पंचायत म्हणटकूच ती पंचायत फक्त पंचायत मेंबर न्ही जाल्यार सगळ्या गांवचे एक एक लोक जे हांगा जमले तेंची सगळ्यांची पंचायत आसता आनी हांवें सांगलें तशें एक प्राऊड मुवमेंट एक गर्वाची गोश्ट फायनली आमच्या सांगोळडा गांवांत आमचें पंचायत घर काम चालू जातलें हांव वतांच कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयतालो तेणें सांगलां की 1 वर्साचे भितर हें कंप्लीट करतलो म्हाका दिसना 1 वर्सूय लागतलें कित्याक त्या कॉन्ट्रॅक्टरान आनी दुसरे कडेन आमची कामां जी घेतल्या ती टायम बाउंड असल्यान तेज्याकून पयलीं म्हणजे एक डेट दिला तेज्याकून पयलीं आमकां कंप्लीट करून दिलेली आसा सो हांव संदीप कॉन्ट्रॅक्टर संदीप हरमलकर कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन आमी हें बेगींतल्या बेगीन आनी बऱ्यांतलें बरें हें आमी पंचायत घर करुया आनी हेजें आमी लोकार्पण करुया जें करून लोकांक आनी पंचायत सगळ्या पंचायत सरपंच मेंबरांक हेजो फायदो आसूं फाल्यां कितें स्कीम आसा जावं कितें मेडिकल कॅम्प आसा तितून सगळें घेवपाक लागून तांकां प्रोविजन आसा आनी सेकंड फेजीन हांवें सांगलां तशें की फर्स्ट फ्लोराचेर जे हॉल आसा हे सुद्दां बेगींतल्या बेगीन म्हणजे हे हॉल कंप्लीट जावचे पयलीं हांव ते अप्रुवल घेवन येता सो एक सुंदरशें पंचायत घर हांवें जें उतार तुमकां दिल्लेलें तें आयज हांव सांगोळडा गांवांक आमचे गिफ्ट म्हणून हांव आयज दिता आयज फावंडेशन जें जाल्लें आसा तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू गुड आफ्टरनून एगेन आमी वेलकम करता आमचे MLA केदार नायक आमचे ZP संदीप बांदोडकर आमचे मिडिया आहा आमचे पंचायत मेंबर्स आहा आमचे गांवचे आहा तुमकां सगळ्यांक मिडियाक सगळ्यांक वेलकम करता आमच्या सांगोळडान अगेन वन्स अगेन it feels we are very blessed to have inaugurations every second day in our Sangolda and now speaking about the ground speaking about the panchayat घर आमकां ग्राउंड जाल्ल्याकसून आमचे आदले पंच मेंबर्स हाडले तेंच्यांनी खूब ट्राय केल्ले पंचायत घर ग्राउंडार हाडपाक ट्राय केल्ले बट ड्यू टू डिफरन्सीस एंड इगो प्रॉब्लम्स आमचे ते केन्नाच जावना एंड वी द कॉमन पीपल सफर्ड ड्यू टू दॅट आयज 15 वर्सांनी आमचे MLAन आमकां सांगलां की एश्युअर्ड अस दॅट आय वील डू इट एंड ड्युरींग माय टर्म आय वील डू इट एंड ही हॅज ट्रुली स्टूड बाय हीज वर्ड्स एंड इन 2022 आमी जेन्ना फर्स्ट निवडून येयले आवर फर्स्ट प्रपोजल वॉज पंचायत घर ग्राउंडार जावचें म्हणून एंड ही हॅड एश्युअर्ड अस माय टर्मार हांव करून दितलोच आनी तेणें दाखोवन दिलें एंड आयज आमी इनॉग्रेशन करता फाउंडेशन स्टोन आमी हें करता सो आय वूड लायक टू से थँक यू फर्स्टली टू MLA फॉर ऑल हीज सपोर्ट ऑल हीज एफर्ट्स ऑल्सो टू आवर ZP मेंबर सर संदीप ऑल्सो द RDA एक इंजिनियर आमचो हा एक हांगा आयज विथ अस श्याम सुंदर मायेकर एंड टू ऑल द ऑफिशियल्स ऑल्सो टू द कोमनीदार द फार्मर्स हू हॅव गिवन दियर लँड आनी आयज आमी हो ग्राउंड आनी आयज पंचायत घर बांदूंक पावली and not forgetting last but not the least our MLA चे ये हात ते स्टाफ हात ते
Ankush, Omkar and Akshay for all their help, for all their efforts also behind the stage, behind the scene कितें आहले ते. Without them, their papers आमचे final destination हांगा पावचे नाहले. So I would like to say a thank you to everyone, our MLA, our ZP members and also our people, गांवचे लोक जेंच्यांनी आमदाराक फाटी फुडें every time येवन वचोन every time they used to remind. So thank you very much. Thank you. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.